नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरां चित्रांत संदीप पिळगुकराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. चोरयेक गेल्लो वा शेणलेलो मोबायल सोदपाक मोदी सरकारान हाडलो संचार साथी. प्रायव्हसी समर्थक, सायबर सुरक्षा तज्ञ आणि विरोधी पक्षांनी उक्तायलो विरोध. आदेशा सयत सरकाराक ॲप घेवचो पडलो फाटी. महसूल खात्यान लाटली शेल्डेची जमीन. शेल्डेकारांची थेट राष्ट्रपतीक कागाळ. दक्षिण गोंय कलेक्टराक राष्ट्रपतीचो चौकशीचो आदेश. कुट्टरी पुलिसांनी बरे तरेन हाताळी डिसेबल्ड चायल्ड्साची केस. पुलिसांक बायलांचे एकवटाचो जालो भोव आदार. आमदार रेजिनाल्डान केले पुलीस आणि NGOचे कौतुक. आणि आता खबरो विस्तारान. दक्षिण गोंयचो SP टिकम सिंग वर्मान संचार साथी ॲप कसो गरजेचो आसा तें सांगलां. चोरयेक गेल्लो वा शेणलेलो मोबायल सोदपाक पुलीस कशी मदत करपाक शकतात हें पटोवन दिवपाचो टिकम सिंगान यत्न केलो. अशें आसलें तरी प्रायव्हसीचे समर्थक, सायबर सुरक्षा तज्ञ, विरोधी पक्षा कडल्यान खर विरोध आनी सोशल मिडियाचेर टिका जाल्या उपरांत बुधवारा हो आदेश फाटी घेतला. सरकारान सुरवेक सगळ्या नव्या स्मार्टफोनांचेर संचार साथी ॲप फ्री इन्स्टॉल करपाचो आदेश दिल्लो. पूण लोकांनी खर विरोध केल्ल्यान आनी प्रायव्हसीचो विशय येयल्ल्यान सरकाराक हो निर्णय फाटी घेवचो पडलो. हो ॲप सायबर सुरक्षा, चोरी, बनावट KYC आनी डिव्हायस चोरये सारक्या धोक्या पासून लोकांची राखण करपा खातीर हाडला अशें सुरवेक सांगलेलें. पूण शेवटाक लोक विरोधाचो लोट पळोवन सरकाराक हो आदेशच फाटी घेवचो पडलो. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने संचार साथी करके एक ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया था. उसमें ज़्यादातर लोगों को ये नहीं पता होता, बट उसमें टोटल 7 सर्विसेज हैं जो कि उसमें प्रोवाइड होती हैं. उनमें से सबसे इम्पॉर्टेंट जो है कि अगर आपका फ़ोन या तो खो जाता है या चोरी हो जाता है तो आप उसको अपने जो IMEI नंबर है और जो मोबाइल नंबर है उससे यूज़र जो है, कंप्लेनेंट जो है, वो खुद उसमें अपना डाल सकता है, जो कि अल्टीमेटली पुलिस के पास आ जाता है. अगर उसको डालने में दिक्कत आती है तो यू कैन अप्रोच द पुलिस विल पुट इट ऑन द CEIR पोर्टल ऑफ संचार साथी. तो एक तो ये है जिससे कि अभी हमने लास्ट में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें कि हमने 60+ फ़ोन साउथ गोवा में रिकवर करके उनके जो राइटफुल ओनर्स थे उनको दी थी. तो उसके साथ उस संचार साथी में और जो है वो भी आपको मैं बता देता हूँ. एक है कि नो योर कनेक्शंस करके उसमें एक सब पोर्टल है जिसमें कि आप अपना आधार नंबर और अपनी डिटेल डाल के ये चेक कर सकते हैं कि आपके नाम पर कितनी सिम इशूड है. ठीक है, कई बार ऐसा होता है कि किसी फ्रॉडस्टर ने आपके नाम पे कोई सिम ले ली हो, बाद में फ्रॉड करने के बाद में आपका नाम खराब हो, तो उसमें ये चेक किया जा सकता है. ठीक है, उसके बाद एक होता है चक्षु करके एक पोर्टल है. चक्षु के पोर्टल में क्या है कि आपको कोई ऐसे सस्पेक्टेड स्पैम या ऐसे कोई फ्रॉड, जैसे कि कई बार है कि अभी लोगों को पता है कि कौन सा फ्रॉड का कॉल हो सकता है, तो उसको उसमें रिपोर्ट कर सकते हैं. ठीक है, उसमें आप रिपोर्ट करेंगे तो गवर्नमेंट के पास चला जाएगा और उसको फिर बाद में बंद कर दिया जाएगा ताकि कि अल्टीमेटली आगे किसी के साथ फ्रॉड ना हो. ठीक है, उसके अलावा ये है कि मोबाइल हैंडसेट, कई बार लोग सेकंड हैंड फ़ोन खरीदते हैं, तो उसको चेक करने के लिए क्या ये कहीं चोरी का तो नहीं है या किसी का खोया हुआ तो नहीं है, तो उसको चेक करने के लिए भी है जो आपकी IMEI है, जो नया सेकेंड हैंड फ़ोन आप ले रहे हैं उसको आप संचार साथी पोर्टल पर डाल के उसकी जेन्युइननेस भी चेक कर सकते हैं. ठीक है, इसके अलावा बाकी एक इन्होंने वायरलेस ये जो वाईफाई नेटवर्क्स हैं इनका भी चेक करने के लिए कौन सी वाईफाई हम यूज़ कर रहे हैं. कई बार ओपन होता है, कई बार ओपन के बाद वो आपका एक्सेस ले लेता है. ऐसी कई सारी टोटल 7 हैं जो संचार साथी में है. तो लोगों के वो ज़्यादा से ज़्यादा इसके बारे में पता होना चाहिए. ये अभी मतलब पब्लिक के लिए ही बनाए गए, उन्हीं के यूज़ के लिए बनाए गए. तो आई थिंक ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता चले और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको यूज़ करें तो बेनिफिशियल. गोंय सरकाराच्या महसूल खात्यान केपेंच्या शेल्डे गांवांतल्या सर्वेक्षण नंबर 172/2 जमीन हडप केल्या. तशेंच जमनीत बेकायदेशीर बांदकामां केल्यात अशें उक्ताडार येयलां. शेल्डेच्या आदित्य रावत देसाय आनी विशाल उल्हास देसायान मामलेदाराची थेट राष्ट्रपती कडेन कागाळ केल्या. राष्ट्रपतीन चौकशीचे आदेश दिल्यात. हांगा गोंय सरकार लोकांच्या हक्काच्यो जमनी दिता म्हण मंत्री मुख्यमंत्री सांगता. हे फाटभुंयेर सरकाराच्या एका विभागानच लोकांची जमीन लाटल्या असो आरोप फुडें येयला.
ही जमीन शेल्डेच्या सातेरी शांतादुर्गा देवस्थानाची. केपेचे मंदिर प्रशासक अर्थातच मामलेदाराच्या नियंत्रणासकैली संस्थात्मक मालमत्ता म्हणून तिचे वर्गीकरण केला. थळावे विचारतात, देवस्थानाची मान्यता घेन असताना ही जमीन कशी ट्रान्सफर झाली? दुसरी गजाल, कंप्लेंट करू नये मामलेदाराचेर कारवाई कित्याक जाली ना? 1-2 वर्सां पयलीं कळ्ळें की शेल्डे देवस्थानाची जी जमीन आसा ती एक कोण मोहम्मद म्हणटा तेच्या नांवार ट्रान्सफर जालो म्हणून. सो आमी जेन्ना इन्व्हेस्टिगेशन केलें, RTI मारलें, तेन्ना आमकां कळ्ळें की ती कितल्याशा जाणांच्या नांवार थंय ट्रान्सफर जाला आनी थंय एक इल्लीगल बस्ती जालो म्हणून. आनी जेन्ना ते डॉक्युमेंट वाचले आमी तेन्ना हेंय कळ्ळें आमकां की एक मामलेदार आसलेली, त्या मामलेदारान ती जमीन ट्रान्सफर केलो म्हणून. म्हणजे ताका कांय अप्रुवल ना, कांय ना, डायरेक्टली तेणे ट्रान्सफर केला. सो तेजे वयल्यान आमी कितें केलें, मागीर वेगवेगळ्या डिपार्टमेंट्सांनी कंप्लेन घातल्यो. मागीर कलेक्टराक कंप्लेन्स घातले आमी, PMOकूय बरयल्लें, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया बरयल्लें, सगळ्यांक बरयल्लें. सो मदीं एक नोडल ऑफिसर बी तेणे अपॉयंट केल्लो, PMOंतल्यान आयिल्लो इन्व्हेस्टिगेशन करपाक, आनी पुलिसांकूय कंप्लेन केल्ली. सो पुलिसांनी इन्व्हेस्टिगेशन केलें, पूण अनफॉर्च्युनेटली पुलिसांनी ज्या मामलेदारान जमीन ट्रान्सफर केल्ली तेजेर कांयच इन्व्हेस्टिगेशन केलें ना. सो हो सगळ्यांच्यानी व्हडलो प्रॉब्लम. सो हेणी एक्चुअली कितें तरी इन्व्हेस्टिगेशन करपा जाय न्ही. तेणी डायरेक्टली कंप्लेन फॉरवर्ड केली की आमी इन्व्हेस्टिगेशन न्ही तें इट इज अप टू द एडमिनिस्ट्रेटर म्हणून ऑफ देवालया. गोंयच्या थळाव्या प्रशासकीय अधिकाऱ्याबरोबरच कागाळ करप्यांनी प्रधानमंत्री, राष्ट्रपती, सचिवाक विशाल उल्हास देसाय आणि आदित्य राव देसायान निवेदनां भेटयल्लीं. देवळाचे मालमत्तेचेर कशे तरेन अतिक्रमण जाला ते निवेदनात व्यवस्थितपणान तेंच्यांनी मांडलेलें. राष्ट्रपतीन चवकशीचे आदेश दिल्यात. एक गोवा गव्हर्मेंटाक मेमोरेंडम आयला. सो कितें दिसता एक्शन जातली, कशें कितें जातलें? सी प्रॉब्लेम कितें आसा की आमकां एक समज खंय लँड ग्रॅब जालो, कितें जालो, आमकां कंटिन्युअस ह्यो केसी वर्सान वर्स फायट करचे पडटा. आमी कितलीशीं वर्सां जाल्यार गव्हर्मेंट कितें म्हणटा, हे इतले वर्सां रावताले, आतां ताका म्हाज्या घरा अंडर दिवया म्हणून. कळ्ळें, असलें चलता. सो जेन्ना आमी इनिशियल कंप्लेन घालता तेन्ना एक्शनच जायना. आनी तुमी म्हाजें घर स्किमा ती देवस्थाना जमनीचेर चलोवपाचें. देवस्थाना जमनीचेर हो मोहम्मद म्हणटा आतां थंय बस्ती काडला. कशें चलता हें चलपाना न्ही. जेन्ना इनिशियल कंप्लेन घातला तेन्ना एक्शन घेवपा न्ही तुमी. आनी तुमचे गव्हर्मेंट ऑफिसर अशी कशी जमनी भायल्या भायर ट्रान्सफर करता, कांय हें नासतना. सो खंय ना खंय गव्हर्मेंटा कडल्यान डिले आसा. गव्हर्मेंट मशिनरी भितर करप्शन चल्लां आनी कंप्लेन घालीत जाल्यार गव्हर्मेंट एक्शन घेयत ना बेगीन. आमकां सगळे कडेन फायट करचें पडटा, सगळ्या कंप्लेनी घालचे पडटा आनी लास्ट मागीर कोर्टांत वचचें पडटा. फाल्यां तुमी हीं घरां म्हाजे घर स्किमी अंडर घालपाचें देवस्थानाचें, हो क्वेश्चन विचारला हांवें. देवस्थानाची जमीन ट्रान्सफर कशी जाली? मामलेदार वा हेर अधिकाऱ्यांक देवस्थानाची जमीन लाटपाचो अधिकार कोणे दिलो? हेची जापो कागाळ करप्यांक जाय. देवस्थानाचे 13,000 चौखण मीटर जमिनीचे हे एक प्रकरण उक्ताडार येयलां. अशी आनी कितली प्रकरणां आसतलीं आनी म्हाजे घरच्या नांवान कोणाकय जमिनी काडून दिल्ल्यो आसतल्यो तेची चवकशी जावची अशें विशाल देसाय मागता. एक आमी सर्टन नोट केलो की देवस्थान जे आसा मेन जे जमनी तांकां एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल लागता, सगळें लागता. जेन्ना डॉक्युमेंट जेन्ना पळोवपाक गेले पळय, जेन्ना मामलेदार एक गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी बसून आसता पळय, तो म्हाका दिसता पळयनासतनाच म्युटेशन करून दिता की देवस्थानाचें एप्रुवल नासता, एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ देवालयाचें कांय एप्रुवल नासता. सो एक क्वेश्चन पडटा की बाबा एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ देवालया हे देवस्थानाचो अकाउंटेबिलिटी चॅक करता काय ना, कमिटी उबी रावता, कमिटी बाबा ती प्रॉपर तांकां अकाउंटिंग उरता काय ना. आमी सर्टन आतां एक 13,000 स्क्वेअर मिटरची जमीन आमकां एक मेळी घातली, पण तशें पळोवंक गेलें जाल्यार खुबश्यो जमनी आसा अश्यो आनी एक दुसऱ्या देवस्थानाची बी अशेंच नोट जाल्लें आसा की त्यो सगळ्यो जमनी आतां बिंदास म्युटेशन करून दिता मामलेदार. ही आतां ऑर्डर येयल्या ती जमीन एक्झॅक्ट कितली आसा? ही आतां टोटल आमी घातलेली ती एक 13,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा. सो तेतूंत भितर तुका एक जाता कितें अशें, एक तेंचो कोण तरी पयलीं एक म्युटेशन जालें पयलीं मुस्लिमाचें, आनी मागीर तेजे नंतर तेंच्या आनी 2-3 जाण अशी कोण फॅमिली येयले, तेंच्याय बी थंय घरां बांदलीं, बारीकशे पयलीं खोपयो बांदून रावले, मागीर ती घरां जाली. सो आतां आमकां कित्याक भंय पडला की मुखार बाबा ह्यो गव्हर्मेंट कसल्यो स्किमी हाडटा ना, म्हाजे घर स्कीम हाडटा आनी कसली स्कीम हाडटा. फाल्यां हो सगळो देवस्थानाचो जो एसेट म्हणटा आमी तो हेंकां दिवपाचो. आतां हांव त्या देवस्थानाचो एक म्हाजन म्हणून हांव मुखार सरलो, म्हाजे कडेन 10 स्क्वेअर मिटरय जमीन ना, पण ही देवस्थानाची जागा भायल्या भायर विकप भायल्या भायर दिवप चल्ला, म्युटेशन केली गेली. आनी दुसरें म्हणल्यार आमचे जे लोकप्रतिनिधी आसता तेंचेंय काम आसता हे जाग्यार पळोवपाचें. पूण हांव डायरेक्ट एलिगेशन करता लोकप्रतिनिधीचेर, कित्याक ते वोट बँका खातीर तांकां कांय करूंकच वचना.
कित्याक आतां कंप्लेन आमी कितलो टायम घालता, सगळे ऑथॉरिटीक कंप्लेन घालप, फॉलोअप करप, तें करप. जेन्ना एक खंय तरी हें पडटा, प्रेशर पडटा, तेन्ना मागीर एक कोण तरी नोट दिता. देवस्थानाच्या कमिटीन बी अशें काय केल्लें ना? देवस्थानाच्या कमिटींक तेन्ना आमी तेन्ना एकदां विचारलें, तें जालें म्हणटकीर त्या टायमार जी कमिटी आहली तांकां विचारलें, ते म्हणपाक लागले आमकां एडमिनिस्ट्रेटरा कडेन कांय येयलें ना. तेमी आमकां हो एक तेन्ना नोट दिलो आमकां. त्या कमिटी आतां ही कमिटी आतां नवी आतां हे देवस्थानाची कमिटी आहा, तांकां कांय गोश्टी पावल्ल्यो आसा. सो आमकां पळोवपाक जाय त्या कमिटी कडल्यान बी आतां कितें तांकां रिप्लाय वयता तेंय आमकां कळटलें आतां. सो तेमी तेजेर आतां एक्शन घेवपा जाय. कुडतरी पुलिसांनी एका डिजेबल चायल्डाची केस खूपच जबाबदारीन पॉक्सको कोर्टा मुखार मांडली आनी कोर्टानूय वेगान पिडेस्त चलयेक न्याय मेळोवन दिलो. कोर्टान गुन्यांवकारांक 10 वर्सांची ख्यास्त दिल्या. ही केस डिझॅबलेडराचेर अत्याचार करप्या खातीर एक धोडो जावन रावतली. बायलांची एकवटीची मुखेली आनी केस कोर्टा मुखार मांडपी ॲडव्होकेट आवदा विएगासान म्हटलें. मायणा कुट्टरी पुलिसांनी अन्याय पिडेस्त डिसेबल्ड चायल्डाक वेगान न्याय मेळोवन दिलो. पिडेस्त चलयेक न्याय मेळोवन दिवपाचे ह्या वावरांत वांटेकार जाल्ले सगळ्यांचीच कुट्टरेचो आमदार रेजिनाल्ड लॉरेन्सोक तोखणाय करींची दिसली. त्याने पुलिशेंत एक ल्हानसो घरगुती कौतुक सुवाळो घडोवन हाडलो. डिसेबल्ड चायल्डाची संवेदनशील केस खूपच बरे तरेन हाताळ्ळी म्हूण कोर्टात बाजू मांडपी ॲडव्होकेट आवदा विएगश, पुलीस निरीक्षक अरुण देसाय, प्रशांत भगत, PSI हर्षदा हांचे विशीं कृतज्ञताय उक्तायली. आज बरें गिफ्ट मेळ्ळां आमकां काल. एक केस कन्विक्शन जालें एंड द केस फ्रॉम द फायलिंग ऑफ FIR टू कन्विक्शन ऑर्डर इज 2 years. It is a feather in the cap of the police. Not only the police, it is justice to the person, the child who has been. We will not discuss anything about the details of the case, not to disclose the identity. But I only want to tell you that this is a classic case where police, politician, NGO can all work together to bring justice. See, the most important thing is justice. कोणा न्याय मेळप म्हणजे is something. It's a gift from God, म्हणटा भशेन. It is something which, from the deep from your heart within, you can understand the appreciation, you can understand the feelings, you can understand the sentiments. जे मनशा झाला तेका कोट्टा, दुसऱ्याक कोणना. So I would request Mrs. Avdan जायत help केला. Right from bringing the witnesses, right from filing of FIR, right from statements, courts. She always coordinates with me. I'm assembly उलोवपाक की child कोर्टान बी कितना. She is one of the person who always encourages us and brings it to our notice what is there. So I appreciate her for all the help. PI Arun Desai, who has been very instrumental from day one. From FIR करप, कितकोन ती केस फायल करप, कितकोन ते स्टेटमेंट घेवप, कितकोन रजिस्टर करप, विटनेस कशें करून घालप, ओपिनियन घेवप, प्रोसिक्युटर वयच्यान कितें सगळें करप. तेच पयलीं PSI भगत, who is not here today, we will be felicitating him because he is today is having a personal function, and PSI Varshada. Both of them have been very instrumental. See, I call upon the police. हे भाशेन आमी काम केलें जाल्यार म्हाका दिसता this place will be a better place. The police will have a better name, the state will have a better name, and we will be giving justice to people who deserve. And it will not be where justice delayed is justice denied, nor justice denied at all. So I would again congratulate PSI Bhagat, PSI Varshada, PI Arun Desai, Mrs. Avda, who has been very instrumental, आमकां सदां help करता, and all other people. थोड्यां नांव कांय घेनात म्हणलां, and we are not disclosing any details of the case. I would request Mrs. Avda to say a few words and then PI to say a few. So PI is very, very cooperative with my organization, and this came up when I was managing the one-stop center for South Goa. Because of Bilanso Court credibility and because of the work that I do, government had asked us to manage that, and at that time this case came up. And for me, any case that comes up of this type, especially a disabled child, is something very traumatic even for me. And that is why I was calling him up, I was calling Prashant and PSI Varshada every time to be after it. And I can say with confidence
that if it had not been the support of our humanitarian leader, the support from the police department, especially Mainakuttari police station and his team, and especially not to forget Prashant Bhagat and LPSI Varshata. They have worked 24/7 to make this case reach its logical and legal conclusion in just 2 years. And I'm proud of it because we always run down the police, but we don't see what goes on behind the back, what they do. They have to do a lot of work. Even arresting the guy was a tough job, but he did it. Getting his mobile was a tough job, but he did it. I thank the POCSO court. With the speed, the interest, they would make us handhold the girl. That girl was shivering. We as a team would handhold the girl. We called a special educator also to the court to help her, and thanks to the fast track court, POCSO court, and the principal judge there, that this today is a very happy occasion for me. Because from this, those who want to abuse people with disabilities or women will learn a lesson. I want to not disclose the details of the case, but I want to appreciate our Honorable MLA, how he helped us right from the day the FIR was registered. Every 15 days he used to call and he used to take follow-up. Also, Auda Madam has cooperated with us right from recording the statement, and also pinpointed us with how to place an evidence and everything. The accused person got a rigorous punishment of 10 years, which was given to accused person by POSCO court. I also want to thank Maria, who had called at that time. Maria teacher from the school who had called at that time, and she had come with the girl to the police station, and she made her sit and record the statement. So overall it was a good case, and within 2 years, right from FIR registration to conviction. युती तुटोंक ना. जिल्लो परिषद वेंचणुकेच्या सिटांक घेवन आमी RGP आनी गोवा फॉरवर्डा कडेन चर्चा करतात. काँग्रेसीन प्रदेश वेंचणूक समितीची बसका आपयल्या. त्या उपरांतूच मिडियाच्या प्रश्नांक अधिकृत जापो मेळटल्यो अशें काँग्रेसीच्या अमित पाटकारान सांगलें. जाल्यार काँग्रेसीचो आमदार एल्टनान नीज गोंयकार जायत जाप दिली. गोंय फुडें व्हरतले जाल्यार अलायन्स मस्ट. काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड आणि RGP मदीं फुडले वेंचणुका खातीर युती जाल्या. युती 2027 खातीर आसा. ताचे आदी जिल्लो पंचायत वेंचणूक येयल्या. ही 27ची नांदी म्हणून नजो, कित्याक तर जिल्लो पंचायत आनी विधानसभा वेंचणुकेंची समीकरणां वेगळीं असतात. तरीकय विरोधी पक्षांची युती विशीं लोकमानसांत दुबाव आसा, कित्याक तर एक युती घटक आम आदमी पार्टीन वेगळी चूल मांडल्या. उरल्यात 3 पक्ष. सध्या तरी एकामेका बरोबर चर्चा करचे बदला मिडियाच्या प्रश्नांक जापो दिवपातच ते व्यस्त दिसतात. Regarding alliance, I think we are on record that we have said that आमचे जे अलायन्स पार्टनर्स जाका आमी बरोबर घेवपा सोदता तातूंत आमी फर्स्ट फेजीन अबाउट 11 सिटां आमी डिक्लेअर केली, वेर देर वॉज नो डिस्कशन. देर वर सर्टन सीट्स where discussion was going on. There were certain issues which was not getting resolved. ती सिटां आमी सगळी सायडीन दवरली, including one seat where we had a sitting ZP also. Why? Because we thought that Goa needs unity. Goa people's sentiment is that all have to come together. That is the reason, being the largest opposition party in the state and the oldest national party, we thought that we will take a step back. Ata tatu bhitar some people have released the list of constituencies where there were issues where we were discussing. So taga lagun we have a PEC today. Pradesh Election Committee also is there. Our in charge also is coming tomorrow.
And I think final call we will take after the meeting. So I had briefed the media that today there is a meeting, and after the meeting we'll brief you what happens. So my request is that please wait for our official communication. All the efforts are there to get everybody together. And if somebody is trying to put a rift, I think that is not correct. People must have spoken a lot of things. I am not the person who will speak anything. Our effort is to get everybody together. There is Vijay Sardesai, there is Manoj Parab there. Certain seats discussion is going on. We have discussed in our PEC also, our AICC in charge also has spoken. So regarding that, we'll discuss and take the final, call on that. So please wait till of official communication comes from the party. There was a meeting regarding the RG and you, because Goa Forward had given a clarification that Goa Forward has not been taken while the meeting was held between RG and Congress. No, हांव फक्त एकूच हाका आशिल्लो, बट रेस्ट आमचे जे लीडर आसा पार्टीचे they were in talks, they are talking with them. So आमचे leaders are talking, communicating. तुमच्या एलायन्स कित्याक म्हणजे की आयजूच आयजीन तेंचे लिस्ट आउट केला आणि सांताक्रूज तेंच्यांनी कॉन्स्टिट्युएन्सी थंय तेंच्यांनी कॅन्डिडेट डिक्लेअर केला आनी तुमचो ऑलरेडी सांताक्रूज सिटींग झेडपी आहा सो तेका लागून एज आय टोल्ड यू दॅट आय डोंट वॉन्ट टू मेक एनी प्रीमेच्युअर स्टेटमेंट. काँग्रेसीचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष तिकेट वांटपाचो बॉल पक्षश्रेश्ठींचे गोलीत वडयता थंय आसा. पत्रकारांक केपेंचो आमदार एल्टन सांपडटा. तेणें सुरवेकच सांगून सोडलें, निजे गोंयकार म्हणून सांगता एलायन्स जायच. गोवा फॉरवर्ड आनी आरजीपी बरोबर युती जावपाकच जाय. जो प्रश्न अमित पाटकराक विचारलो तोच एल्टनाकाय विचारलो. सांताक्रूज काँग्रेसीचो सिटींग झेडपी आसा, थंय आरजीपीन आपलो कॅन्डिडेट घातला. तो आरजीक दिवचो. पाटकरा परस एल्टनान मातशी खोलायत वचून हाची जाप दिली. आयकात. तुका हांव सारको गोंयकार म्हूण सांगतो, नीज गोंयकार म्हूण सांगता. पार्टी बिडी म्हण तूं बाकी सगळें दवर सायडीन. हांव तुका नीज गोंयकार म्हूण सांगता. आज तरी समज तरी गोंय एकठांय जातलें आनी गोंय तरी मुखार वयतलें, आमकां एलायन्स जाय आनी आय एम फॉर आरजी. हांव तुका क्लियर स्टेटमेंट सांगता. म्हाका हेगे तेगे कोणा पडना. आय एम टेलिंग यू व्हेरी क्लियरली, आरजी जावं गोवा फॉर्ड, वी नीड दीस एलायन्स. कळ्ळें तुका? समज जर कोणाक उन सगळं करपा जाय, वो समज तरी सॅक्रिफायस करपा जाय, आनी दीस इज नॉट माय एज अ गोंयकार सांगता. गोंयकाराक न्ही समज मोती कित्याक ते आमी ग्रासरूट लेवलार काम केलो मनीस. आमकां खबर आहा नीज गोंयकाराक हो एकवट जायो. आतां कोणा नाका कितें आमकां खबर ना, बट हांव क्लियरली सांगता I want an alliance and I'm for ऑलरेडी 12 कॅन्डिडेट डिक्लेअर केले आज सकाळी. सो तेचेर कितें म्हणपाक सोदता? 12 कॅन्डिडेट डिक्लेअर केले, ती पयली तेमी ताका प्रॉमिस केले पार दीत म्हणून. हांव सांगता तुमची लिस्ट आहा पळय, तुमची लिस्ट आहा ती अजून आउट कित्याक जायना? फक्त एक फर्स्ट लिस्ट आउट जाय. आमदार प्रेसिडेंट कितें फॉलो करपा जाय. एंड ऑफ द डे प्रेसिडेंट हॅज टू टेक अ कॉल. ही इज द प्रेसिडेंट. वाय देर इज अ डिले? आयज फायनल जातले. आयज तुम्ही प्रेशर घालतले फायनलाइज करपा खातीर. प्रेशर घालपा प्रश्न ना रे. प्रेशर म्हळ्यार कितें? नाही कॅन्डिडेट नाही तुमची पार्टी ऐकना म्हणून. कॅन्डिडेट नाही जाल्यार तुमकां दुसऱ्या पार्टीन घे मरे. सेंटाक्रूज तुमचो हे झेडपी ऑलरेडी आसा आनी तरी आसतना ते आरजीन थंय कॅन्डिडेट घातला आनी तो तुमी म्हणटा आरजीक दिवचो. Initially, I don't know why, but I am telling you, initially it was decided that we would give it, since almost 11,000 voters are for amge various constituency bodale. So based on that, it was already decided. But finally, what has happened, I don't know. कित्याक जाण म्हगे मतदारसंघ हांव दुसऱ्या प्रमोट करता तेन्ना थोडें दुखता. आय डोंट नो नाव वॉट इज द स्टँड ऑफ आर प्रेझेंट झेडपी. कळ्ळें तुका? पार्टीन डिसायड केल्ली की तो कॉन्स्टिट्युएन्सी आरजीक दितले म्हणून. इनिशियली वेन टॉक्स वर देर इट वॉज डिसायडेड, बट आफ्टर दॅट वॉट हॅपन आय डोंट नो. बट आय टेल यू, हांव म्हगे मनासून सांगता, बाकीचे हांव उलयना. म्हाका सांगता, इफ वी वॉन्ट टू विन गोवा वी हॅव टू बी युनायटेड. कळ्ळें तुका? बाकी कोणूय कितें सांगू, एज MLA एज गोवन आय एम टेलिंग यू, आमदार बिमदार मागीर पयलीं गोंयकार हांव 50 वर्सांनी, म्हाका आमदार जाल्यार 3.5 वर्सांनी, गोंयकार म्हणून हांव 50 वर्सां. आय टेल यू वी रिक्वायर दीस. आज सकाळी रेवाड्याच्या एका फ्लॅटात उजो लागलो. खबर कळ्ळ्या उपरांत उजो पालोवपी दळान बेगोबेग धांव घेत उजो आटोवपाक धाडलो. दोगा बायलांक दुखापत जाल्या. एकूण 5 लाखाचें लुकसाण जाल्ल्याचो मुळावो अदमास.
म्हापसार एवढ्या BNF रेसिडेन्सीचे 3ऱ्या मजल्याक उजो लागलो. उजो पालोवपी दळाक ते विशीं सकाळी 7 वरांचेर कॉल येयलो. पंगडान उजो निवळावच्या आदीं 2 बायलांक भायर काडली आनी त्या उपरांत ऑपरेशन सुरू केलें. जिवीतहानी जावं ना, पूण सुमार 5 लाखांचें लुकसाण जालां असो अदमास आसा. आज आमकां म्हापसा स्टेशनाचेर 7:20 कॉल केले. रेवाडा BNF मिडोज बिल्डींग थोड्याच्या फ्लोराचेर एक फ्लॅटाक उदक पेटलो. इमिजिएटली म्हापसा फायर स्टेशन आमचे टर्न आउट केलो ड्युटी करून. आमी त्या पॉयंटार वचून थंय आमी कितें पळयलें एक तो बेडरूम आसा वा ताका उदक पेटलो. इमिजिएटली आमचे ड्युटी करून होच आमी लेआउट केले आनी फायर फायटींग ते स्टार्ट केलें. इमिजिएटली फायर फायटींग ते करून आमी उदक कंट्रोलान हाडलो आनी मागीर इमिजिएटली फायर आमी कंप्लीट एक्सटिंग्विश तो केलो त्या फ्लॅटाचो. उदक पालयले उपरांत आमचे ड्युटी करून कितें पळयलें भितर जे तेजे बेडरूमाचे बेड AC युनीट आनी हॉलाचे बाकीचे तेजे टेबल्स कितें बुक्स बी आसलेले ते सगळे जळाक वॉल्स बी आहा ते वॉलाचे आख्खे पेंट गेला आनी सिलींग बी तेजे थोडे POPचे डॅमेज केले जालें. आमी केन्ना 2 जाण थंय कितें चेडवां मनीस ते रावतालीं खंय आमकां हेंच्यान आमी वयच्या पयलीं ताका ते काडले म्हणजे ताका मायनर इंजरीज कितें ताका ते लागला म्हणटाले मायनर. आमी केन्ना तेंच्या कडेन उलयले जाल्यार ते अशें म्हणटा ते सस्पेक्टेड म्हणटा शॉर्ट ते सर्कीट म्हणून. बाकीचे आमी किचन बी तेजें इन्स्पेक्ट केलें. बाकीचे किचन बी इंटॅक्ट LPचे अशें खंय लिकेज अशें कांय आमकां दिसूं ना. सस्पेक्टेड शॉर्ट सर्कीट म्हणटा ती AC युनीट आहा ती आख्खी मेळ जावन तेजी हें जालो शॉर्ट सर्कीट. कन्सर्न ऑथॉरिटीक ते बरयला पुलीस आनी इलेक्ट्रिसिटी तेजेर एक्झॅक्ट कॉज ऑफ फायर आहा पयलीं वचून ते कळटलें. एग्जॅक्ट लॉस कितको सांगला लॉस सांगला की नाही. लॉस एक एप्रॉक्स एक कितें लॉस 5 to 6 लाख ती म्हणटाली. तेजे सिलींग सगळे फर्निचर जे बाकीचे कितें आहा ते टोटल लॉस कितें जाला जवळ जवळ 5 ते 6 लाख रुपया लॉस जाला. रेस्ट ऑफ द जे पोर्शन आनी सरावंडींग फ्लॅट्स आहा ते कितें फायर ब्रिगेडीन इमिजिएट इंटरव्यू करून फूल ती सेव ती केली आहा. निरंकाल बेतोडेच्या गोशाळेत थळाव्यांक गोरवांची हाडां सापडली. मूळ मालकान ही डेअरी दुसऱ्याक चलोवपाक दिल्ली, पूण थंय हाडां सापडलेल्या थळाव्यांनी पुलिशीत कागाळ केल्या. गायींची बेकायदेशीर येरादारी चलता अशा आशयाची कागाळ गोरक्षकांनी फोंडा पुलिशेत केल्या. मूळ मालकान बेकायदेशीर येरादारी आपणे केल्ल्याचो आरोप न्हयकारला. पुलिसांनी निरंकाल बेतोडचे गोशाळेचे इन्स्पेक्शन केला. हाजेर कडक कारवाई जावची. ती आतां आयज सांजमेरेन जातली. बाकीचे जे फाल्यांचे जे काम वेटनरी आनी एनिमल हजबंड्री आनी DSPC ऑफिसर उरलेलें काम फाल्यां येवन करतले. हांव मागता हो कोण तो शब्बीर हंगल कर्नाटकाचे हेजे येवन गोंयान असली मृतपणां करता म्हण आमचे गोमातेचेर हेंचेर कडक कारवाई करची. हांकां हांगाच्यान जाता तितले बेगीन तडीपार करचे. हे गांवांत दवरचे न्हू फोंड्या असल्या गांवांत. म्हाजी इतलीच मागणी आहा. ही दुधाची डेअरी. हो जागो हांवें भाड्याक दिला, तोवूय फुकट. गोशाळेत स्लॉटरिंग जायना अशें जर गोशाळेचो मालक सांगता जाल्यार गायीची हाडां थंय कशी सापडली हाची चवकशी जावची गोरक्षकांनी मागला. जशें की 2 दीस बोवा फाटले 3 दीस जो बोवा जाल्ला तेजेर थोडे शायद इन्क्वायरीक लागून काल थोड्या मनशांक हाडलेले राती. तितूरचे 3 जाणां भितर आसा, 5 आनी 1 तो लँड ओनर. तेजे आयज थोडक्यांत इन्स्पेक्शन केलें, पुलीस येयल्ले आनी ते लँड ओनराचें म्हणणें आसा की आपल्यान ती जी हें आसा तेजी डेअरी जी आसा तेजी गोशाळा जी आसा ती फाटले 2007 ते आयज मेरेन तेणें ती तांकांच दिल्या फ्री ऑफ कॉस्ट रेंट म्हणटा तो. आपूण तेजे कडल्यान रेंट घेयना कांय ना. प्रश्न 2-3 आसा की पयलो मुद्दो एक हिंदू मनीस मुस्लिमाक कशी गोशाळा चलोवपाक येता आनी तेवूय बी गाय रक्षणाक लागून, गायची सेवा करपाक लागून, हो पयलो प्रश्न. दुसरो प्रश्न आसा की तेज्या गोट्याच्या फाटल्यान जी हाडां मेळयली थंय न्हू ती हाडां पुलिसांनी तेजो आयज पंचनामा केला, पळयल्या पुलिसांनी. पुलिसाच्या मुखार तेंच्यांनी एविडन्स म्हणून काल राती फोटो काडलेले, आयजूय फोटो काडल्या. तो एक प्रश्न येता की तो ओनर म्हणटा की खंयची तरी बारीक पाडूक मेला तेका पुरपाक जागो ना म्हणून ती अशीच उडयली. गाय ही मनजात तिका जमनी की लावपूच जाय. जर तो म्हणटा बाकीच्यो गाय आपल्यान जर हेका लायल्यो आनी तो शब्बीर गाय कोण म्हणटा पळय न्हू तो आतां कितें करता तें आपल्याक खबर ना. म्हणजे जागा दिली आपूण लक्ष करप ना. थंय कोणाक जिते मारता काय, कोणाक जिते करता काय आनी कितें करता तें कांयच लक्ष ना. ही अंधाधुंदी चल्ल्या. सो तुमच्या माध्यमांतल्यान परत पुलिशेक सांगता जशें फाल्यां वेटनरीचे डॉक्टर्सूय वयतले, ती फॉरेन्सीक टीम वयतली ती हाडांचें इन्स्पेक्शन करपाक. तशें तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव पुलिसाक आनी परत वेटनरीकूय सांगता तेजेर सखोल चवकशी जावची. आनी जो शब्बीर म्हणटा आयज भितर आसा पळय जी गाडी ते विकास प्रभूच्या फार्मांच्यान भायर सरलेली काय ती गाडी आनी खंयच्यान सरलेली, खंयच्यान गायो हाडलेल्यो, त्यो गायो बेतोड्यान कश्यो पावल्यो रातच्यो 10:30 हेजेर सखोल चवकशी तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव पुलिसाक आनी फोंडे पुलीस स्टेशन आनी फोंडेच्या PIक रिक्वेस्ट करता.
आणि गोशाळेचो मालक विकास प्रभून दिल्लें हें स्पश्टीकरण. हांवें जो गोठो आसा म्हाजो तो शब्बीर हंगल म्हणटा ताका दिला. तो हय हायर न्ही भाडें घेना. हय म्हाका शेण मेळटा फूल. ते म्हाजी 2 लाख स्क्वेअर मिटर सुमार जमीन आसा तरी ताका फूल शेण मेळटा आनी घरां खावपाक दूद प्लस थोडें दूद सोसायटीकय घालपा जाय. म्हणजे पयलीं एक गाय आशिल्ली ताका हांवें सांगलें इंटरचेंज कर एक गायचें दूद ती सांबाळ त्या बदल्याक. कित्याक हरशीं म्हणून हांव धंदो मानयानूच करी. हांव पयलीं काडी दूद आतां टायम मेळना सो तें करून म्हाका तें दूद दिता सद्या. सो राती कितें हाडा मेळा म्हणून ना हाडा मेळा म्हणून ताजेर जाता न्ही. आतां कितें जालें राती गोरक्षक आनी पुलीस हांगा आयले. हां DSPC साऊथ गोवा. हां DSPC साऊथ गोवा अशें कितें तेणें तें म्हाका हें सांगलें कलेक्टर ऑफिसांतल्यान कितें आयलां म्हणून. ते आयले आनी हांव येवचे पयलीं तेंच्यांनी भोंवून कितें पळयलें आनी तांकां हाडा मेळ्ळी अशें कितें तेणें सांगलें. सो रातचें हांवें खंय कितें म्हणून जावना. सो ऑल द वे आमी त्या मनशाक ज्या कोणाक हांवें शेड दिल्या तेजे घरा तांकां दाखयलें सगळें खंय आसा तें. हांव गेलो म्हाजी गाडी घेवन आनी हांव पुलीस स्टेशनार गेलो मागीर. सो देड पर्यंत थंय हें जालें म्हणजे बाकीच्यो फॉर्मेलिटी कितें करता म्हटल्यार. आनी म्हाका पुलिसान सांगलें दुसरे दिसा 10 सकाळीं यो. आतां हांव स्टेटमेंट दिवपाक गेलो तेन्ना हांवें पुलिसाक रिक्वेस्ट केलें की हांगा येवन सायटीचेर कितें आसा तें एग्जॅक्ट पळया. त्या प्रमाणे हांगा ते सायटीर आयले आतां आनी आमचे 2 जाण गोकुळदास आनी गोरक्षा प्रमुख आनी ते वांगडा आशिल्ले आनी तुमी पळयलाच आसतले. सो हांगा 4 पिशव्यो आसा हेतू भितर हाडां आसा. हाडां बारीक हेजें आसा. म्हाजो अंदाज तो जर 1 म्हयन्याचो 8 दिसाचो 10 दिसाचे पाडे जे आसता ते तेणें कितें केलां पुरपाक वाज किंवा हें हलगर्जीपणान बांदला पिशवेन आनी थंय उडयल्या आनी ते पयलीं कुसले. ताका खूब दीस जाले कितले दीस ते हांव सांगूंक शकना. सो ते 4 पिशवेची हांगा हाडां आसा. दुसरो एलिगेशन कशें आशिल्लें म्हणजे तांचें म्हणणें आशिल्लें एलिगेशन म्हणणें आशिल्लें की हांगा सगळ्याक हाडां मेळटा म्हणून वचत तें. सो 2004च्यान हांव गोठो पळयतां. जवळ जवळ 120 गोरवांची कॅपेसिटी. सुरवातेक 7-8 वर्सां अयशीं सुमार गोरवां आशिल्लीं. सो डेथ जाताल्यो फ्रिक्वंट आनी आमी कितें करताले हांगाच त्यो गायो डिस्पोज करताले डायरेक्ट JCB हाडून मनशांनी. हय सो एक गाय डिस्पोज केली परत जेन्ना दुसरो खड्डो मारता तेन्ना तें जें कितें आसा हाडां ती येवंक शकता वयर येवंक शकता. कळंगूटच्या परबवाड्यार थार गाडयेचेर आंब्याचें झाड पडून 3 प्रवाशांक दुखापत जाली. परिस्थितीचो नियाळ घेवपाक आमदार मायकल लोबो पावलो. कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन सांगलें अशी घडणूक परत घडची न्हय म्हण भितरल्यान पोखरलेली खूब तेंपाची झाडां कापून उडोवपाची गरज आसा. ह्या संबंदांतले सुचोवण्यो तेणें संबंदीत अधिकाऱ्यांक दिल्यो. Three people are injured in the jeep where a huge part of the mango tree has fallen down, and good that nothing untoward has happened. We'll see that this whole mango tree is chopped by tomorrow. I have telephoned the authorities to start the work on this and to bring down the whole old, very old mango tree. I think part of this was earlier had fallen down. This side a bigger bark only has come down, so bark of the tree. So the entire tree needs to come down as it is spoiled from inside, eaten up from inside. We will cut it. कवळेच्या दत्त मंदिर देवस्थानान व्हडा उमेदीन आनी विविध कार्यावळी सयत देवस्थानाचो 13वो वर्धापन दीस मनयलो. कवळेचें दत्त मंदिर हें पोरणे देवस्थान. गोंयांत सगळे कडेन देवस्थानाचो लौकीक पावला. ह्या मंदिरात दत्त जयंतीक मोठे संख्येन भाविक गण येतात. अंदूय दत्त जयंती विविध सांस्कृतिक आणि धार्मिक कार्यावळी सयत मनयली. देवस्थान समितीचो अध्यक्ष आणि सचिवान दत्त जयंतीच्या एकूण कार्यावळींची माहिती दिली. सगळ्या पयलीं हांव सगळ्या गोंयकारांक दत्त जयंती निमित्त सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आनी ह्या अध्यक्षान हेणे नात्यान आमचे दत्त मंदिराचा 13वो वर्धापनान आज दत्त जयंती उत्सव चालू आसा. आज आमचे काही असे लोक आसा की आमकां बरीच खूब मदत केली आसा. ताणें श्री शांतादुर्गा देवस्थानान आमकां ही जागा
जे खूब प्रयत्नानंतर आमकां यशस्वी करून दिल्ले प्राप्त करून दिल्ले आसा त्यांचे देवस्थानाचे आमी आमच्या गुरुदेव दत्त मंदिराच्या वतीन त्यांचे आमी आभार मानता. तशेंच आयज ह्या देवस्थानचे खूब वर्सां पयलींची जी आशिल्ली आमची मनोकामना की एक बरो व्हडलो हॉल जावचो आनी थंय कितें तरी बरें जावचें अशें आयज ते आमचे पंचायती आमचो योगेश कोळेकार हेणें आमकां ते पेवर्स बी काडून बरी सुविधा केल्ली आसा. तशीच जी लोकांची मनोकामना आसा की ह्या दत्त मंदिरा येयले की आपली इच्छा पूर्ण जाता तशें हांगा खूब म्हणजे आतां अशें देवूळ जालां की प्रत्येक गांवचे म्हणजे अख्खे गोंयचे लोक हांगा घेवन ह्या देवाक आमचें दर्शन दिता. सगळ्यात पयलीं दत्त जयंतीच्यो सगळ्या दत्त भक्तांक हार्दिक शुभेच्छा. आज दत्त जयंती 4 डिसेंबर आणि हे कोवळेच्या ह्या पुरातन अशा दत्त मंदिरांत वर्धापन दिन आणि दत्त जयंती उत्सव आज आमी मनयतले. अंदू वर्साचो आमचो 13वो वर्धापन दिन उत्सव आसा आणि दत्त जयंती उत्सव आजच्या दिसा आमी मनयतले. तशेंच दत्त वर्धापन दिन उत्सव आमी 2 दीस मनयलो, 2 डिसेंबर आणि 3 डिसेंबर. तर आमचे एक दत्त भक्त तसेच एक समाजसेवक उद्योजक श्री भिकाजी गणपत माजीक हे अंदू वर्साचे आमचे कार्याध्यक्ष आशिल्ले. त्यांच्या हस्ते सकाळी 2 तारखेक देवाक अभिषेक जालो. दनपारां श्री गुरुदेव महिला ग्रामस्थ महिला मंडळाच्या वतीन महाप्रसाद जालो आणि रातचो पालखी मिरवणूक आणि सांस्कृतिक कार्यक्रम जालो. तशेंच कालच्या दिसा म्हणजे वर्धापन दिसाचो उत्सव सकाळी दत्तयाग जालो. दत्तयागाचे आमचे यजमान आशिल्ले संदेश पेडणेकार, त्यांच्यातर्फे दत्तयाग दनपारची महाआरती, महाप्रसाद, रातची पालखी मिरवणूक आणि श्री गुरुदेव ग्रामस्थ महिला मंडळाच्या वतीन सांस्कृतिक कार्यक्रम जालो. आजचो म्हत्वाचो दीस. आज आमचे ह्या दत्त जयंतीच्या उत्सवाचे आमचे यजमान आसात श्री पंढरी पांडुरंग नायक. तर हे आमचे यांच्या हस्तुकी आज दत्तजन्म सोहळा जालो 12 वरांचेर आणि आता महाप्रसाद आसतलो, महाआरती, महाप्रसाद आणि सांची कोवळ्या वारबटान 3 वाड्यांची आमच्या पालखी मिरवणूक आसतली आणि रातची महाआरती आणि त्याच्या नंतर सांस्कृतिक कार्यक्रम आसतलो आणि अशे तरेन ह्या कार्यक्रमाची सांगता जातली. आणि आजच्यो खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.